बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. ताच्या घायान थंय आमी बरी जाल्या. साम पेद्रूचें पयलें पत्र 2:20-4 वर्ड. 1 Peter chapter 2:24. सोम्या जेजूच्या घायान थंय आमी बरी जाता. तर सोम्या जेजूक बापूय सक्रामेंतान स्वागत करया. ताजे कश्ट आमी नियाळ करया. तशेंच मरियमाचे दुखे नियाळ करून आमी सर आशिर्वाद आनी बेसांवां जोडून घेवया. गावया तें गीत आयल्या हांव तुज्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. C1 पेज नंबर 86, पेज नंबर 86, 86, 80 आणि 100. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपा. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. तू आमचो व्हडसर वंदा पाया पडता तुझे समकार. तू आमचो व्हडसर वंदा पाया पडता तुझे समकार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. हालेलुया दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या हालेलुया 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 हालेलुया. सकाळी पुढे बापूय सक्रांची आराधना करची आणि दर्शन दी सोम्या उदार म्हणून काळजान तावन भक्तीपणान गायन करचें केदें वर्तें भाग आमचे. ह्या हप्त्यान दैवी कलोरेत्र मंदिरांत इंग्लिशांत मरियमाची विशेष रितेर जावन आसा. स्पेशल रिट्रीट, मेरियन रिट्रीट. मरियम हे दर्शन दी, मरियम हे सगळ्या संवसारात तुवें दर्शन दिलां, आमकां दर्शन दी म्हणून आराधना करून बापूय सक्रामेंताचें देवा लागीं मागता आसतना कितलेशे जाणां मरियमाचो सांगात अनुभव जाला, मरियमाचें हाजरपण अनुभव जाला. कितले जाणां मरियमाक पळयल्ल्या बरी जाला. भंय मोगाच्या न्हू, जर तर आमी सोम्याक उलो मारता तो खंडीत जावन आमच्या जिवितांत हजर जाता. जेरमाया प्रवाच्या बुकांत 30 आणि 3 अवसरांत 3ऱ्या वळीर देवानच आमकां बसयलां. जेरमाया चॅप्टर 33:3. तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव हजर जातलों. तुका कळीत नासलेले संवसाराच्या स्थापने आदी थावनच गुपित असल्यो संगती हांव तुका उगडापें करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा,
तू म्हाका उलो मारतलोय तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव हजर जातलो आनी हांव हजर जातलो तुका कळीत नासलेल्यो तुका कळीत नासलेल्यो संवसाराच्या स्थापनेतावनच स्थापनेतावनच गुपित असल्यो संगती गुपीत असल्यो हांव संगती तुका उगडापें हांव तुमकां करतलो उगडापें करतलो. वय समियान जेजू वय समियान जेजू तुका हांवें उलो मारल्यार तुका हांवें उलो तूं मारल्यार हजर जाताय तूं हजर तुजें जाताय. दर्शन म्हाका दिताय दर्शन म्हाका दिताय. मरियमाचें दर्शन दिताय मरियमाचें दर्शन म्हाका सांता दिताय. भक्तांचें दर्शन दिताय दर्शन म्हाका दिताय. म्हाका कळीत नासलेले कळीत नासलेल्यो गुंडायेचे घुटू गुंडायेचे घुटू संवसाराच्या स्थापने आदी तावनच स्थापने आदी तावनच गुपित दवरले संगती गुपीत दवरल्यो संगती तूं म्हाका उगडापें करताय उगडापें करताय. वय समियान जेजू वय समियान जेजू देखून तुजें हांव आराधन करता आराधन करता. तुका हांव अर्घ आनी होगलाप हांव दिता अर्घ आनी होगलाप दिता. तुजी हांव स्तुती करता हांव स्तुती करता. तुका हांव उलो मारता तुका उलो मारता. सगळे म्हजे कश्ट सगळे म्हजे सगळी कश्ट, म्हजी दुखां सगळे म्हजी दुखां तुज्या मुखार हांव दवरता मुखार हांव दवरता. हालेलुया हालेलुया. होसान्ना होसान्ना. हालेलुया हालेलुया. भोव मोगाचो न्हू हो हप्तो न्ही जावन भोव पवित्र आनी भाग्यवान जावन आसा ह्या हप्त्यांत फाल्यांच्या दिसा म्हणजे सप्टेंबराच्या 14 तारखेर आमी कुर्साच्या जैताचें फेस्त आचरिता सप्टेंबर 14 कुर्साचें जैत कुर्सा थंय कुर्साच्या मरणांतय कुर्साच्या कश्ट आनी पाशावांतय सोम्या जेजून सगळ्या सृश्ट्यांतले वर्तें जैत वर्ती यशस्वी वर्ती महिमा जोडून घेतली जावन आसा आनी ताच्या दुसऱ्या दिसा सप्टेंबराच्या 15 तारखेर दुखी सायबिणीचे फेस्त आमी आचरिता सोम्या जेजूचो लक्षिल्ल्यान पाटलाव कर सोम्या जेजूची आवय जावन आसली जाल्यार सोम्या जेजूची लक्षिल्ल्यान पाटलाव कर जेजूच्या कुर्सा मळी उबे रावन वय जेजूचे कश्ट आपल्या काळजांत जगोवन दवन तिनेंच कश्ट सोसून मोरी माय एक सहा सोडवण दान जाता को रिडीमा को सेविया ती सहा सोडवण दान जाता आमच्या साल्वासां खातीर वर्ते दुखी वर्ते कश्ट मोरी माय सोंसता देखून ह्या दिसांनी जेजूच्या कुर्साच्या जैता विशयांत आमी नियाळ करता दुखी सैबिणी विशयान नियाळ करता मोरयेमायेचे दुखी आमी नियाळ करता अशें आमच्याच जिवितांत देव आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता सैतानाच्या देंवसराच्या सर नियंत्रणांत थावन आमकां सुटका दिता सर शिरापांतले सर बंदड्यांतले तो आमकां सुटका दिता देखून आमी देवाचें उतर आमी वाचया पेद्रूच्या पयल्या पुत्रांत दुसऱ्या अवस्वरांत 20 आनी 4 वळीर 1 Peter chapter 2 verse 24 आमी पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवच्या खातीर कुर्सायले आपल्या कुडींत सोम्या जेजून आमची समेस्तांची पातकां व्हावयलीं आनी ताच्या घायान थंय आमी बरीं जाल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा आमी पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवच्या खातीर कुर्सायले आपल्या कुडींत सोम्या जेजून आमची पातकां व्हावयलीं ताच्या घायान थंय आमी बरीं जाल्या हालेलुया मोगाचें सोम्या जेजूचे कश्ट नियाळ करतना मरियमायेचे दुखी नियाळ करतना आमकां आंतरीक बरी भलायकी मेळटा आमच्या जिविताचे कश्ट सोसूंक आमकां करपा मेळटा थंयसर पेद्रू आमकां थंयसर 20 आनी 1 वळीर अशें म्हणटा 1 Peter chapter 2 verse 21 सोम्या जेजून आमकां एक वाट दाखयल्या पयलें क्रिस्तान कस आसल्यात आमी ताच्या वाटेन चलच्या खातीर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा क्रिस्तान आमकां वाट दाखयल्या क्रिस्तान पयलेंच कस आसल्यात आमी ताच्या वाटेन चलच्या वय सोम्या जेजू म्हजे खातीर वर्ते कश्ट तुवें सोंसल्याय म्हज्या जिविताचे कश्ट तुज्या कश्टांक हांव मेळयता आनी म्हजे कश्ट म्हज्या साल्वासां खातीर म्हज्या सासणाच्या जिविता खातीर तूं म्हजेर आशिर्वाद घाल अर्घां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू म्हाका आमचे सगळे कश्ट आमचे दुखी आमच्या जिविताचे कुरीस सगळे बोपय सक्रामेंतले जेजूक समर्पण दिवन आमी जेजूक म्हणया म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीनच तूं ये आमच्या कंताराच्या बुकांत पेज नंबर 128 1 to 8 दैवीक गायना डिवायन कॉल सेंटर असो बूक कंतार असो बूक कंतार नंबर E36 E30 आनी 6 जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीन तूं ये म्हाका
तुझ्या गोपांतली मोगान तुझ्या पोटलून तुंद मोजा जेजू मोगाळ जेजू जेनियेन मोजा बेगीस तुये म्हाका तुझ्या गोपांतली मोगान तुझ्या पोटलून तुंद कष्टां दुखां पिडे शिडे वायटां सांपडो वळवळता कष्टां दुखां पिडे शिडे वायटां सांपडो वळवळता रीते जिने तुझे विने तुस मोजें दाय सर्गींदेने मोजा जेजू मोगाळ जेजू जेनियेन मोजा बेगीस तुये म्हाका तुझ्या गोपांतली मोगान तुझ्या पोटलून तुंद आपय जेजू तुझ्या जिवितांत तो येतलो जेजू येतलो ताणें कसो असल्या ताणें कोरीस ववयला तुझ्या जिविताचो कोरीस वोवंक तुका धैर्य दितलो तुका कृपा दितलो तुवें ववयल्या कुर्साच्या त्या कश्टान जिविताच्या क्रय कितले केदे व्हडले इनाम देवान थंयसर तयार करतलो तें तुका उगडापें करतलो मोरयेमायक आपय तुज्या जिवितांत मोरयेमाय शिकयतली तुज्या जिविताचे कस सुसूंक थोडा मोगान आनी विशेष भरवशान तिका सरकार संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्लो देव तुकाय केदे व्हरता मापान सरकार मान वैभव मुकुट कुरो तुका फाव करतलो जिनिये तसा कन बेजरा ना समाधान तुझे शिवा जिनिये तसा कन बेजरा ना समाधान तुझे शिवा तुका मुझी पुसून तुका मुझे संगी सदाच तुरा मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जेनियेन मोजा बेगीस तुये म्हाका तुझ्या गोपांतली मोगान तुझ्या
तुझ्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये म्हाका तुज्या गोपांतली पळय म्हाका तुझ्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या पडटून तूं धर मोगान तुझ्या पोटलून तूं धर समयाची वेग अनुभव कर आनी तारावन धर आनी रड हालेलुया Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Rafika, Jehovah Rapha, Adonai Gibor Elohim, Hallelujah, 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 Hallelujah. Bo mogaच्यान फाल्यां आमी खुर्साच्या जैताच्या फेस्ताच्या शितां जेजून सोंसलेल्या कश्टांचो आमी याद करता आनी आज ही शुक्राराचो दीस आमी खुर्साच्या कश्टां विशीं नियाळ करता आसतना मोरी मायेचे दुखींचो नियाळ करन आमी आसा आज 5वी दूख आमी नियाळ करची जावन आसा आनी ही 5वी दूख जावन आसा मोरी माय कुर्सा मोडी उबें रावता कुर्सा मोडी उबें रावचें म्हळ्यार जिविताच्या कश्टाच्या मोदें उबें रावचें जिविताच्या कश्टांक फूड करचें मोरी मायेची दूख केदी व्हरती ती पळयता तिच्या पुताक ते सोजेर निश्ठुरायेन ताका मारतात ताका लोटतात बलात्कारान ताचें आंग वस्तर वण काडटात ताच्या आंगार जाल्ले जरबादाचे घाय आनी ताचे वयर तें वस्तूर चिटकारलें ते वस्तूर वण काडटना सगळे घाय जिवे जाता आनी रक्ताचो व्हाळ जाता समया जेजूक वेणगो करून त्या कुर्साचेर न्हिदयतात ताच्या हातांक पांयांक खिळे मारतात आनी ते खिळे जेजूच्या हातांक पांयांक पिंदून म्हणल्यार त्या रुखा भितर रिक्त आसतना तो व्हड दुखीची बोब मारता हाय म्हज्या देवा म्हज्या माय आनी जेजूची माय जेजूची आवय कुशीनच उबी आसा तिच्या काळजाक खिळे मारलेल्या बरी जालें तिका गुबित्त ती आकला सोडटा बोब मारता तिच्या काळजांत रडता ती दुखां तिची व्हाळतात रक्ताची दुखां ती वळयता ते निश्ठूर शिपाय कुरीस उबो करतात आनी 3 वरांच्या की चड वेळ थंयसर 3 खिळ्यांचेर ताका उमकाळयतात 33 वर्सांचो तरणाटो जेजू ताका लागभग 70 किलो वजन आसलें 3 खिळ्यांचेर उमकाळटा आसतना ते हात पिंजतात ते खिळे ताचे हात पिंजाचें करतात ते खिळे ताचे पांय पिंजाचें करतात जेजूक अशें बगता की सकला पडटा म्हणल्या बरी ताका दोळ्यांक काळोख येता ताचो गळो फमार जाता ताका तान लागता तो हाक बोब मारता त्या कुर्सार थावन सयत मनशाच्या सोडवणे खातीर 7 उतरां समी जेजू उसारता मोरी माहिती सगळीं उतरां आपल्या काळजांत जगोवन दवरता समी जेजू व्हडल्या तळ्यान बोब मार म्हणटा बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणटा सगळ्या मनशा कुळाच्या बोगसण्या खातीर समी जेजू आपणाक समर्पण दिता दुसरें समी जेजू थंयसर उजव्या कुशीच्या बऱ्या सराक म्हणटा आजच तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत सरकार आसतलोय पातक रडन समया कोलो मारतल्या हर एकल्यांक समया कुरीस बादशावेची वाट आनी बादशावी जोड दिता म्हणून जेजू सांग हर एकल्याक तो बसयता तिसरे समी जेजू थंयसर कुर्सा म्हडी उबे रावन आसलो जुवांव मरियमेक आरावन धरून तिका उबो रावंक सकत दिता आसतना जेजू म्हणटा घे ही तुजी आवय आनी आपल्या आवयक म्हणटा घे हो तुजो पूत तो आपल्या मोगाच्या शिसाक मरियमेक समर्पण दिता आनी मरियमेक आपल्या मोगाच्या शिसाक समर्पण दिता म्हणजे म्हाका आनी तुका सगळ्या मनशा कुळा मरियमेच्या आवयच्या मोगाक तो समर्पण दिता
आवयच्या मोगांत आमकां सर्गिवेची वाट सलीस जाता म्हणून जेजू आमकां शिकयता. जेजू थंयसर कुर्सार भोब मारता, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कीर्तन 22. कुर्सार आपल्या कश्टामध्ये सयत किर्तना मुखांतर देवा बापा लागीं समी जेजू उलयता. आमच्या कश्ट आकांताच्या वेळार सयत देवाचें उतर वाचचें, किर्तना वाचचें, गायना करचें आमी केदींच रावूंक नजो. आनी समी जेजू थंयसर ताजो गळो फुमार जाता आसतना बोब मारता. म्हाका तान लागल्या. जेजूक तान लागली न्ही उदकाची. बघा जेजूक तान लागली सगळ्या मनशा कुळाच्या आत्म्याची. हरी एका मनशान बाचाव जायचे म्हण ताचे कश्ट तो तिरासाणेन सोंसता. आमच्या जिविताचे कश्ट आमी तिरासाणेन सोंसी जाय. कुटुंबा खातीर, ह्या आमच्या समुदाया खातीर, आपल्याच बऱ्यापणा खातीर, आमच्या पातकाच्या सवयेतावन मेकळे जावच्या खातीर, ह्या आमच्या शिरापांतले बंधनांतले आमी मेकळे जावच्या खातीर, ह्या देवसरा सैतानाक आमच्या जिवितांतले धांवडोवच्या खातीर, ह्या बापाची खुशी आमी जारी करच्या खातीर जेजू उलयता तें सवें उतर. सर संपतलें. तेतेच तोलाय म्हळ्यार हांवें जैर जोडलें. म्हणजे जेजून हर एक खस सोसून जातस तो म्हणटा सगळें संपतलें. मनशा कुळाच्या चडवणे खातीर कितें ताणें सोसूंक आसलें तें सगळें अखेर पर्यंत सोंसलें. देवसराक संपूर्ण तरान ताणें पाडाव केलो. देखून अकरेची उतरां तो म्हणालो, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मा ओपून दिता. आमी आमचो आत्मा बापाच्या हातांत ओपून दिचें. केदो व्हडले कश्ट अनवरां समस्या आयल्यार आमी मोगाचें न्हू फाटीं सरचें न्ही, आमी भियोवचें न्ही, आमी खाव जेवचें न्ही, आमी बरवसो सांडचो न्ही. आनी मरी माय ही 7 उतरां आपल्या काळजांत मोगाचें न्हू मोतयां बरी मोलादीक दिरव्या बरी जगोवन दवरता. देखून मरये माये थंय मोगाचें न्हू आमकां आसा बुजावण, आमकां आसा सांगात, आमकां आसा मोगाचें सांगातपण, आमकां आसा पयचें वर्तें धैर्य. आमच्या पासून ती सरकार विनंती करनासा. ह्या कालच्या दिसा एकलो भाव मुंबय थावन म्हाका म्हणटा, फादर म्हजी एक साक सांगा. तो आस्पत्रांत आसलो, ताका सोसूंक जायनातली पोटांतली दूख. देखून तो डाक्टर लागीं गेलो. डाक्टरान म्हळें थोडे मेडिकल टेस्ट करीचें, एक्झामिनेशन करीचें, आस्पत्रेंत भरती जा. आनी ल्हानशी थोडी सर्जरी आनी करूंक आसली. ती सगळी सर्जरी करता आसतना ताका जायते पयशांची गरज पडली. पयशे नात पूण ताणें इन्शुरन्स केलें ताचे तुवें. पूण इन्शुरन्साचे पयशे सयत ते जावनात, ते पास जावनात. जर तर ते इन्शुरन्साचे पयशे पास जायनात, आस्पत्रेवाले परतून पयशे विचारतात. पयशे खंय थावन हाडचे, नाजाल्यार आस्पत्रेंत घरा वचचें पडटा. सर्जरी जाल्या मात्र तो भियेल्लो. इतल्यान दूख, तितल्यान पयशांचो तत्व. आनी ह्या दिसांनी मरियमाच्या दुखी विशयांत आमी नियाळ करनासा. त्या मरियमाच्या दुखी विशयांत तो थंयसर आस्पत्रांत सयत तो आयकोन आसा, आमच्या आराधनांत वांटो घेवन आसा. ताणें आपली दूख समियाक समर्पण दिलें. मरियमाच्या दुखी समता जेजूच्या कुर्साच्या कश्टांक समर्पण दिलें. देवान ताच्या जिवितांत एक अर्थ अजाप विचमीत केलें. वय तो म्हणटा ताजें इन्शुरन्स पास जालें मात न्ही, ताच्या पोटांतली दुखी उणी जाली. डाक्टरान येवन सगळे तपासणी करता आसतना वय तुजी सर्जरी बऱ्या तरान जाला आनी 2 दिसां भितर तुवें वय डिस्चार्ज जावन घरा वशी येत म्हण ताका बरी खबर दिली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें बोपयत पुस्तक म्हणटा ताच्या घायांत थंय आमी बरी जाल्या. समियाच्या घायांत थंय मोगाचें आमी बरी जाता. आनी आमच्या कश्टा दुखांत मरी माई आमकां सांगात दिवंकी तयार आसा. देखून जेजूक आमच्या जिवितांत आपोवया आमी आनी तोच आमकां आमच्या जिविताचे कश्ट सोसूंक कृपा दिवं दी. म्हज्या जेजू, मोगाळ जेजू, जिणयेन म्हज्या बेगीनच तूं ये. परतून आमी गावया. म्हज्या जेजू, मोगाळ जेजू, जिणयेन म्हज्या बेगीनच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पद मोगान तुज्या पोटलून तुंद. वारे वदा जिणयेन म्हज्या आयल्या वेळार हांव भियेता. वारे वदा जिणयेन म्हज्या आयल्या वेळार
भी येता तुझे बघा जीव नका आसरो मुजो वेंगता तुका मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिनियन मुजा बेगीन तुये माका तुझ्या गोपांतली मोगान तुझ्या फोटलून मोगाच्या सोमी म्हाका तुका पटलून धरता मोरी माय म्हाका तुका आरावन धरता आनी ह्या वेळार आमच्या सर गरजां बसत त्या बसत मागया जो कोण आज जन्म दिवसाचेर शितात तांचे सांगत आमी संतोष पावता आयरीन फ्लाविया डिसोजा शीतल नगर 71st बर्थडे प्रेसिल्ला डिसोजा मारोल वीरा वॉज किन्नीगोळी विनीता क्रास्टा उडपी 2nd बर्थडे एंजेलिका आनी एलिना उजिरे रेवरेंड फादर रोनाल्ड डिसिल्वा एसवीडी डिवाइन कॉल सेंटर मुल्की 76th बर्थडे मायकल दांती बोरिविली तशेंच काजार असो देसी आशिल्ल्यांकी संभ्रम करतल्यांकी आमी बरें मागता देवा करगा आनी होकळाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती आशिर्वाद आनी बेसावां आनी विधमेतां अनुभव केल्ली प्रिन्सन डिसोजा पाणीर ग्रेसी आनी क्लिफर्ड डिसोजा मियार जायतीं आशिर्वादां मेळिल्ल्या पासत फ्रेडरिक कॅस्टेलिनो मुलुंड मागलेलें देवान फाव केल्ल्या पासत डॅरन डॅनियल कॅनडा मोरियेमायेच्या मानाक जानेट सिक्वेरा सौदी अरेबिया सा लॉरेसाच्या मानाक जानेट सिक्वेरा सौदी अरेबिया पिडाक गुण जाल्या मरणांतीक पिड्यांतल्या मोगाच्या मनशाक बरें करून आस्पत्रांतल्यान घरा हाडलें मोर्चो आसलो एक्सिडेंट वेळार बाचाव जालो कार पाड जाल्लें आपणाचें पळय बरें करून रिपेर करून पयशे नातले ताका तें टॅक्सी चलयतलो पूण देवानंद अजापानी ताका पयशांची विलवरी केल्ल्या पासत देवा करगा आनी होकळाप दितात घर बांदूंक पयशांची समस्या आसले देवानंद ते फाव केल्ल्या पासत लोन घराचें लोन पास जाल्ल्या पासत बँकांत लोन मेळिल्ल्या पासत वय भुरगो पिडेंत आसलो दैवीक ललितमंतच्या आराधन पळयल्या उपरांत बरो जाल्ल्या पासत युरिनरी इन्फेक्शनांतले देवान निवारलेल्या पासत PCOD समस्या पयस केल्ल्या पासत वय जायत्या वर्सांतल्यान भुरग्यांचेर देण्यानातलें आतां बरी खबर आसा गर्भेस जालां दैवीक ललित मंदिरांत रेतेर करून गेल्ल्या वरवीं देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात आमी म्हणया अर्घ आनी होकळाप तुका समियान जेजू अर्घ आनी होकळाप तुका समियान जेजू आतां आमी विविध त्या बसत मागया मागोंक आमकां उलो दिला जस्टीस अँड पीसफूल सेटलमेंट इन प्रॉपर्टी इश्यू जाग्याचे समस्या इत्याद जावच्या खातीर रिटा डिकुना तशेंच बरें एक सैरीक जावच्या खातीर रोशन मुलुंडू नॉयल आनी उशा टू बी जॉयंट अगेन टुगेदर तांचे मदें आसलो मानासता पयसून परतून मोगान एकवटच्या पासत रोशन टू गेट ए जॉब एब्रॉड भायल्या गांवांत एक बरें काम मेळच्या खातीर आपलिन्स डायबिटीस नॉर्मल जावच्या पासत पवित्र काळजाच्या मानाक संरक्षण मेळच्या खातीर आनी बेगीनच बरें जावच्या खातीर प्रज्वल आनी विन्सेंट सराव दुबय हाच्या विशेष ते सांग बसत वियोला वाज किन्नीगोळी सिसिलिया सराव किन्नीगोळी तशेंच कुटुंबांत शांती समाधान येवच्या खातीर अलेक्झांडर आनी पुष्पा अविनाश कोडागू मार्गरेट रोड्रिगस हिच्या विशेष ते सांग बसत डॅक्लिन पिंटो मँगलोर हाचे ते सांग बसत जुलियट पिरेरा मँगलोर नी सर्जरी बऱ्या तरान जावन दंप्रगंडीची दूख पयस सरच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसम्या आयकमचें प्रार्थन येसम्या आतां आमी मरण पावले आमच्या मालकड्या पासून मागया देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा फ्रांसीस ऑसवर्ल्ड डिसोजा उच्चोडी पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता मेवी मिरांडा संताकाटे बर्थ रिमेंब्रन्स मार्गरेट लोबो नाईगांव वेस्ट डेथ एनिवर्सरी रेमंड फिग्राडो मिरा रोड पियूस पिंटो वालेन्सिया फादर फ्रँकलिन लोबो मुलुंड कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता सेलिन पिंटो पालदने देवादीन शर्मिला सिक्वेरा तल्लूरू रिचर्ड मस्करेनस बेंदूरू
सिस्टर अजुंता मँगलोर ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन. सरलेल्या समेस पावर तुमच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमीन. आमी दिंबियर पडया आनी जेजूक आमी म्हणया. म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणेन म्हज्या वेगीस तुये म्हाका तुज्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या पोटलून तुंद हो मोगाच्या स्वामी जेजू म्हाका तुका पोटलून धरूंक आशेता. देखून शनिवाराचो दीस जेजूच्या खुर्साच्या सैताच्या फेस्त दैवी कलोरेते मंदिरान सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत रेतेर आसतली. ह्या रेतेरी वेळान जेजून आरावन धरलो पोटलून धरलो अनुभोग आमकां जातलो. सांगात मोगाचे न्हू ब्रदर प्रकाश डिसूजा बँड्रा बॉम्बे केदाळ येता म्हणून जायते जाणांनी फोन करून विचारला. तुमकां हांवें सांगता ऑक्टोबर म्हयन्यांत 3, 4, 5 तारखेर दैवी कलोरेते मंदिराचो वार्षिक उत्सव ब्रदर प्रकाश डिसूजा बँड्रा हांगासर येतलो. फादर सिरील लोबो उडपीसोय हांगासर येतलो. ब्रदर अँटनी राज आनी ब्रदर शाजी थॉमसी हांगासर येतले. आनी 5 तारखेर 26 वरांचे मागणे आसा. 5 तारखेर शनिवाराच्या दिसा वार्षिक उत्सवाच्या दबाजीक समारंभाच्या वेळार सगळी रात जागरण सहित आसतले. तुमकां समेस्तांक आतांच हांव स्वागत करता. तुमी 3 दीस आमानात करियेत. हांगासर रूम आमानात कर. हांगासर येवन राव आनी वस्तेची रेतेर म्हणल्या बरी करियेत. तुमकां समेस्तांक देवाचे आशिर्वाद हांव मागतां. गीत नंबर ये 59 543 पेज नंबर 43. आयल्या बली भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दळबारांच्या ल्हान व्हड बावंडा संगी वर्णिता तुका प्रयास संसाराच्या केदो वर्तो तुजो वैभव गायता तुका हरयेची वाकांतात महिमा सूर्य संद्रेम दोंगो तुमून कुरपे सागो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. अधिक मोगाचे न्हू आज भाग्यवंत जुवांव क्रिसोस्तोम धर्माध्यक्ष आणि धर्मशास्त्री हाचे स्मरण आमी करता. हो 339 इस्वेंत तो जल्मालो आणि 407 इस्वेंत मरण पावलो. म्हणजे 4थ्या शतमानांत हो जियेलो. हो एका भाग्यवंत कुटुंबांत जल्मलो. पूण ताची आवय तो ल्हान आसतनाच विधव जाली. तिका 20 वर्सां आसतनाच ती विधव जाली. तिचें नांव अंतुशा म्हणून. पूण ती विशेष भाग्यवंत स्त्री देखून ल्हान तावनच आपल्या एकल्याच पुताक क्रिस्तोस्तोमाक भोव भक्तीपणान वागयलें. तशेंच ताका 18 वर्सां जायची जाल्यार ताका धार्मीक जावंक तिणें धाडलो. मोनास्टीक जिवीत म्हणजे संन्यासी जिवीत जियेचें तिणें प्रेरण दिलें. आनी क्रिस्तोस्तोमान ताच्या जिवितांत क्रिस्ताकच स्विकार केलो. आनी अशें तो विशेष कठीण त्याग सॅक्रिफिसाची जिणी तो जियेता. एका फातराच्या माट्यान इने केव तो रावता आनी थंयसर पवित्र पुस्तक वाचून पवित्र पुस्तकांत विशेष परिणती तो जडता. आनी उपरांत सगळ्या एंटिओकांत उजो विस्तारलेल्या बरी ताचे सरमांव ताची उतरां ताचे ते प्रसंग विस्तारतात. देखून ताका तें नांव आयलें. दिसा ताचें नांव जुवांव या जॉन. पूण क्रिसोस्तोम म्हळ्यार नितळ भांगारा बरी म्हणून अर्थ.
ताची उतरां नितळ भांगारा बरी आसली आनी तशेंच बोळादीक उतरां जावन आसलीं. तांणी पवित्र सभेंत वर्ती बदलावण हाडली, पवित्र आत्मेंत वर्ती शिस्त हाडली, पवित्र सभेंत वर्ते भक्तीपण हाडलें. तर म्हाका चनो हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना एक घडीभर आमी दोळे धांपया आनी आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. जॉन क्रिस्तोस्तमाचें स्मरण करतना आमची काळीज नितळ भांगारा बरी देवाक मानवा जाय. आमचें जिवीत देवाच्या उतरांतय नितळ आनी निर्मळ जायचें. तर आमच्या जिवितांतली पातकां आमची अस्कतकाय वळखून घेवया. सांजू हांव क्रिस्तोस्तमाचे देख घेवन आमच्या पातकांचे बगसाणें जोड नवें जिवीत जियोंक आमी फुडें सरया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतलीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. सोमिया काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोम्या काकूत. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, तुजेर विस्वास दवरतल्यांचो तूं उजवाड आनी बोड भगवान जुआंव क्रिस्तोस्तम धर्माध्यक्षाच्या दोणांतली जाणवायेची परसडीक मणकां तुवें गळाशी गेली आनी कश्टा दग्धा मदें तुवें ताका धैर्यवंत केलोय. ताच्या सर्गींच्या जाणवायेची शिकोवण आनी थेर सोंसणिकायेची देख घेवन आमी जेजू क्रिस्ताचे विश्वासी शिस आनी धैर्यादीक सैनीक जायशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सुवार्थां परगट करता वय, पूण हे विशयांत व्हडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडें ना. हें काम करचें म्हजो कायदो सुवार्था परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हज्या स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वोग नासतना म्हज्या हातीन केल्लें कारभारपण हांव जारी करतां तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा. सुवार्थेच्या कामांत सुवार्थ म्हाका दिता त्या हक्कांचो हांव पुर्तो उपयोग करिनासतना ती पुंख्याकच हांव परगट करतां. हें बागस म्हजी मजुरी. हांव कोणाचो गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोडून घेवच्या खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावला. कशेंपणी करन थोड्यांक बाचाव करी जे म्हणल्या खातीर कोणा कोणाक कितें कितें हांव जाय जे तें हांव जालो. हें सगळें सुवार्थे पासत हांव करतां. कित्याक म्हाकाय तांतू वांटो मेळा जाय म्हणून म्हजो एक बरवसो. एक रंगस्थळार धांवूंक तांगतेले सकडी धांवतात खरें, पूण एकल्याक मात्र भोवमान मेळटा. हें तुमी नेणांत, तर भोवमान जोडी सारकें तुमी धांवा. स्पर्धांत पात्र घेता तो हर एक खेळगाडी सर संख्येनी मीत सांबाळटा. बावून वेसो
एक मुकूट जोडचे खातीर ताणें इतलें साधन करचें, पूण आमी भावून वसनातलेलो मुकूट जोडचे खातीर साधन चलयता. देखूनच हांव उद्देश दवरून धांवतां. वाऱ्यार मुठी मार न्हय, खरेपणी हांव कुस्ती खेळटां. हेरांक हांवें स्पर्ध्याक आपोवणें दिल्या उपरांत हांवूच उपकाराक पडनातलो जायन म्हणल्यार भियान म्हजी कूड हांव दंडयतां आनी ती मुठी भितर दवरतां. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदीर आसो. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदीर आसो. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावूंक म्हाका आत्मो लालेता अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जीवन देवाची ओगळी गायता. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदीर आसो. तुज्या वेदीसशी दळबराच्या सर्वेस्परा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, गिरबोजांक पर्यंत मेळटा बिडार आनी पारव्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंटेर. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदीर आसो. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दीस रात ते तुजी वाखणी करीत आसात. तुकाच आदार घेतलोलो मनीस कितलो बागी. तुजें मंदीर सडपाची आशा ताच्या काळजांत वसता. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदीर आसो. सर्वेस्पर देवूच आमचो रक्षक आनी आमचें डाळ. तो आमकां पाटयता. ताची कृपा आनी महिमा नेणटेपणान चलतेल्यांक सुबामपण दिल्ल्या शिवाय तो रावना. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदीर आसो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुजें उतर सत सोम्या, सता वरवीं तूं आमकां पवित्र कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सालुखा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगी लागलो. एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वरयेत वे. ते दोगी खणयेंत पडचे नात वे. एक शिस आपल्या गुरू प्रास व्हरतो न्हय, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलोलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता, तुज्याच दोळ्यांत आसलेले आडे तुका दिसना. कित्याक? तुज्याच दोळ्यांतले आडे पळयनातलेल्या तुवें तुज्या भावाक, भावा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हूण म्हणचें कशें? कपट्या, तुज्या दोळ्यांत आसलेले आडे पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्वस्थ दिसतलें. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. शिबरच्या उतरा वरवीं मुखसुपातका आमची वाडोवंक फवारता आमचो. प्रसिद्ध खेळगाडी विनेश फोगाट ह्या दिसांनी नांवाडदीक जाल्या. कित्याक म्हळ्यार ती
ऑलिंपिक्स अंत वांटो घेवंक ती गेल्ली आनी थंयसर 50 kg 50 किलो वजनाचे आसच्या त्या स्पर्धांत जडाय उखलच्यान इन वेट लिफ्टिंगान तिणें वांटो घेतलो जावन आसा आनी तिका भांगाराचें पदक मेळची साध्यता सयत आसली पूण त्या अकरेच्या कॉम्पिटिशनाचे इल्ल्या पयलें तिचें वजन पळयत आसतना 50 किलाचे की वयर 100 ग्राम आसलें आनी त्या 100 ग्रामा वरवीं शी वॉज डिस्क्वॉलिफायड म्हणजे तिका वांटो घेवंक अर्हता ना म्हूण जालें आनी तिका पदक मेळ्ळें ना भांगराचें पदक मेळचें आसलें अकरेच्या घडये तिच्या हातांत हांव सुकलें म्हज्या जिवितांत हांवें जायत्या नांवार्दीक खेळगड्यांक पळयलां थोड्यांक हांव वैयक्तीक तरान मेळ्ळां जावं प्रो क्रिकेटर या फुटबॉलर या हॉकी प्लेयर या दुसरे स्पोर्ट्सांत वांटो घेतल्या आनी तांच्या जिवितांत ते कितले मिनत काडटात कितले व्यायाम करतात कितलो त्याग सॅक्रिफायस करतात तांकां मेळचे आसता त्या पदका खातीर फॉर दॅट क्राउन ऑफ ग्लोरी साम पावल आमकां म्हणटा हांव ही एका खेळगाडी बरी धांवतां आनी हांवें जोडूंक आसचें तें पदक ह्या संवसाराचें न्ही नाच जावचें ह्या संवसाराचें पदक न्ही बगार ससनाच्या ससनाक बाळचें सर्गीच्या राजांत देवान म्हाका दिवचें इनाम ताच्या खातीर हांव धांवतां आनी ताच्या खातीर विशेश कश्ट मिनत हांव काडटां कितले संगती हांव त्याग सॅक्रिफायस हांव करतां कित्याक हांव जर तर सुवाता परगट करिना जायन हांव एक निर्भागी सैत Woe to me if I do not preach the gospel. आनी आज आमकां आसा एक वर्तो महान सांत जुआंव क्रिस्तोस्तोम 4थ्या शतमानांत तो जियेलो 18 वर्सांच्या प्रायरस आपल्या मोगाच्या आवयक सण एका फातराच्या माट्यांत बसून थंयसर उपवास प्राचीत करून सांगत आस पळयत पुस्तक वाचून पळयत पुस्तकांत गूंड जाणवयसो जालो आनी तो उलोवंक लागता आसतना सगळे एंटियोक आनी भोंवतणीचे गांव सगळे देवाच्या उतरांच्या उज्यान जळोवंक लागलें लोकांत एक वर्तें परिवर्तन आयलें हें सगळें पळयल्लो तो त्या काळाचो एम्परर ताका एंटियोक असो वय थंयसर आर्चबिशप ताका करता आनी बिशप जावन धर्माध्यक्ष जावन तो वावरता आसतना तो पळयता इगर्ज मतीन जायते याजक धार्मीक तशेंच लोक शेळिल्लो संवसारी वस्तूंक लब्ध जाल्लो स्वार्थान भरोन राजकीय खेळोन हुद्द्या खातीर माना खातीर गौरवा खातीर कितेंय वायट खोडेपण सयत आदारूंक ते तयार आसले तांचे विरोध झुजता आसतना जायते विरोधी ताका जाले अकरेक राणी सयत ताचे विरोध जाता आसतना ताका बंदिवान केलो आनी ताका गडी पार केलो ब्लॅक सीच्या की चड पयस ताका दर्यांत पयस चडलो आनी थंयसर कस जालो आनी कश्टा दोगदोणे मदें तो ताचो जीव सयत तो त्याग करता एका मार्तिरा बरी तो मेलो सुवार्ते बसत आनी तो पवित्र सभेंत निताळे हाडूंक प्रयत्न करता कित्याक आयच्या वांजेलान जेजूय म्हणटा एका कुरड्यान आनी एका कुरड्या वाट दाखयत जाल्यार ते फोंडांत पडटले आमी क्रिस्तांव जावन आसून कितें आमी करूंक आसा एसव्हीडी सभेचो 150 वर्सांचो जुबलेवाचें वर्स आमी प्रारंभ करता आसतना आमी घेतलो तो विशय हांगासर व्हडल्या अक्षरांनी बरोवन घाला सर्वांक सर सुवातेनी क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी आमी जावया सर्वांक सर सुवातेनी आमी क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी जाय जाल्यार पयले आमी उजवाडाचे जाय आमी क्रिस्तांवंस काळोखाचे जाले हांव तर आमी क्रिस्तांवंस कुरडे जाले हांव तर हेरांक आमी कशी वाट दाखोवची देखून पयलें आमी आमच्या दोळ्यांत असलें आडें आमच्या दोळ्यांत असलें तें किसर काडीचें आनी तेन्ना हेरांकी सुवार्थेचो उजवाड आमी परगट करूंक आमकां साध्य जातलें जो हांव क्रिस्तोस्तोम आसा हो संदेश मोगाच्यान आमच्या काळजाक आमी घेवया आनी आमी देवाक मानवच्या रितीन क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी आमी जावया आमेन. गीत नंबर C53 500 119. Ge bapaho fol vavraso gurtamcha mogaso kaltya kalza vortya moga tukas beto so
किरकोळ आमचें जीवन तुका भेटून दिता सेवेच्या स्पिरिता आमकां भरमून मागता बापा आमकां पाट दैवीक तुजें बेसांव. भावा बहिणीनं आम्ही भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासमय आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकाने महिमेक आमच्या नक्क्या पयस सेवेच्या दाबा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा भाग्यवंसू हांव क्रिसोस्तमस उगडास काडून व्हड्या भक्तीन हो यज्ञ आमी तुका समर्पित हांव. ताचे शिकवणे प्रमाणे ह्या बलिदानान तुका वाखणून आमचीच भेटवणी आमी मोगान करता ती तूं मानून घे तुझ्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो जो हांव क्रिसोस्तम तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवी सभे तूं फावो करताय. ताजें पुण्यावोन जिवीत आमकां धैर्य दिता तर ताची शिकवण आमची गिन्यान उस वाडयता आनी ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळ व्हरताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit darbaraso serves por tu sergani sonsa por la tuya ve baba un sergi tu ka jai jai serves por acena vieta ta ka jai un sergi tu ka jai jai un sergi tu ka jai jai. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गीच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी हसणे कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उण आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक केपळी तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा
आनी सगळे याचकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मोरये देवाचे माये संगाती, भगवंत जुजे तिसो निष्कळंक पती, भगवंत धर्मदूत, भगवंत आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फर्नांडो म्युसेसुडेचे सर मार्तीर, भगवंत जुआंव क्रिसोस्तांव आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें तें प्रार्थन आमी धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातनांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सव्या आसो. माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें आमचे धर्मचे म्हाका फावना, तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. सौम्या गोळ्या म्हज्या, सौम्या अर्गां तुका, सर्गी कानान तुवें पोसलाय म्हाका, सौम्या अर्गां तुका. प्रार्थोया. भोव दयाळ बापा भगवंत जुआंव क्रिसोस्तमाचो दीस संभ्रमून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं तुज्या मोगांत आमकां थीर कर आनी तुज्या साताक साक्ष दिवंक आमकां बोळ दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाचेनो फाल्यां सोनवाराचो दीस एका दिसाची रेतीर करूंक तुमी सगळीं दैवीक लोरितर मंदिराक येया. सांगाता मेळोन क्रिस्ताचो मोग आमी अनुभव करया. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उपकारी काळजान देवाशी मोना, सौम्या करगां दिव्या, देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या उपकार तासो बावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता.